सोगली आम्ही आता तेरसांत वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सतमंता देवाक सोर पदवेदार बापाक सरकार आनी प्रितमेच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमिया तो पवित्र आत्म्या वरवीं वरवीं समवलो आंकवार मरयता जल्मलो बोस पेला ताका ताणें कोच सोंसले ताका क्रुसार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ले मोदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवून जालो सरकार चडलो सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुवें तांचे बेयांनी मेल्ल्याची म्हणसुबी करूंक येतलो सदमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पबी सोबे भक्तांचो अटकार पथकाचें मगसणे कुडीचें जिवणपण ससनाचें जिवीत आमेन. आमच्या वासर्गीच्या तुजें नांव पबी जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुझ्या ताय आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुझ्या ताय आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुझ्या ताय आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदा सदा काल आमेन. नियाळुया आमी संतोसाचे मिस्तेर पयलो गोडव्या गाब्रिएलान आंकवार मरे कबोत दिली देवाचो पूत तिचे कुसवेंत येतलो म्हूण आनी पवित्र आत्म्याचे कृपेन ती गरबेज जाली. आमच्या बापा सारकीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तांडेन पळोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे पेन बोलले सर्वेस्पर पिताय आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे पेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या ताय आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे पेन बोलले सर्वेस्पर पिताय आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे पेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या ताय आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे पेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या ताय आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे पेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या ताय आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे पेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या ताय आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे पेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या ताय आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे पेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या ताय आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे पेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या ताय आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदा सदा काल आमेन. ओ म्हज्या जेजू बोगोस आमकां निवारणकाय आनी कोणातल्या रजांतली आनी वर सरकार सगळ्या आत्म्याक भोव करून चड गरज आसलोल्या. No man, Maria.
दुसरो अकबार मरी गुरबेज असताना सान इजाबेल आपले मावशे भयणीक भेट करूंक गेली आनी तिचे ताय 3 म्हयने रावली. आमच्या बाबा सर्गीच्या तुझे तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज समकायो, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जा. तुमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताणेत पड दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मेरी कृपेन बोलले सगळेस्पो तुझ्या तायसा उस्कऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तू स्वापुचे येसू. बागेंत मरे देवाचे माये आमा ओपया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मेरी कृपेन बोलले सगळेस्पो तुझ्या तायसा उस्कऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तू स्वापुचे येसू. बागेंत मरे देवाचे माये आमा ओपया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मेरी कृपेन बोलले सगळेस्पो तुझ्या तायसा उस्कऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तू स्वापुचे येसू. बागेंत मरे देवाचे माये आमा ओपया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मेरी कृपेन बोलले सगळेस्पो तुझ्या तायसा उस्कऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तू स्वापुचे येसू. बागेंत मरे देवाचे माये आमा ओपया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मेरी कृपेन बोलले सगळेस्पो तुझ्या तायसा उस्कऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तू स्वापुचे येसू. बागेंत मरे देवाचे माये आमा ओपया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मेरी कृपेन बोलले सगळेस्पो तुझ्या तायसा उस्कऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तू स्वापुचे येसू. बागेंत मरे देवाचे माये आमा ओपया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मेरी कृपेन बोलले सगळेस्पो तुझ्या तायसा उस्कऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तू स्वापुचे येसू. बागेंत मरे देवाचे माये आमा ओपया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मेरी कृपेन बोलले सगळेस्पो तुझ्या तायसा उस्कऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तू स्वापुचे येसू. बागेंत मरे देवाचे माये आमा ओपया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मेरी कृपेन बोलले सगळेस्पो तुझ्या तायसा उस्कऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तू स्वापुचे येसू. बागेंत मरे देवाचे माये आमा ओपया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मेरी कृपेन बोलले सगळेस्पो तुझ्या तायसा उस्कऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तू स्वापुचे येसू. बागेंत मरे देवाचे माये आमा ओपया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. उमोच्या जेसू बोगस आमकां निवार आमकां एमकोणांतल्या उज्यांतली आनी वर सरकार सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. नमन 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 मारिये, नमन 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 मारिये. तिसरो अकबार मारी बाळका जेजू बेल्या शहरान गोरवाच्या गोट्यान मनजाती मोदें पुरसूत जाली. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरयल्ले सगळे स्पोर्ट आसा उस्तऱ्या मोदें तू सदो आनी सदो तुजो पुजे जेजू. बागेवन ती मेरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती को आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरयल्ले सर्वे स्पोर्ट आसा उस्तऱ्या मोदें तू सदो आनी सदो तुजो पुजे जेजू. बागेवन ती मेरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती को आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरयल्ले सर्वे स्पोर्ट आसा उस्तऱ्या मोदें तू सदो आनी सदो तुजो पुजे जेजू. बागेवन ती मेरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती को आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरयल्ले सर्वे स्पोर्ट आसा उस्तऱ्या मोदें तू सदो आनी सदो तुजो पुजे जेजू. बागेवन ती मेरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती को आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरयल्ले सर्वे स्पोर्ट आसा उस्तऱ्या मोदें तू सदो आनी सदो तुजो पुजे जेजू. बागेवन ती मेरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती को
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे गफेन बलले सर्वेस पोत्रतायसा उस्तऱ्या मोदे तुसदो आणि सुदो तुझो पुचेसू बागुंती मेरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे गफेन बलले सर्वेस पोत्रतायसा उस्तऱ्या मोदे तुसदो आणि सुदो तुझो पुचेसू बागुंती मेरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे गफेन बलले सर्वेस पोत्रतायसा उस्तऱ्या मोदे तुसदो आणि सुदो तुझो पुचेसू बागुंती मेरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे गफेन बलले सर्वेस पोत्रतायसा उस्तऱ्या मोदे तुसदो आणि सुदो तुझो पुचेसू बागुंती मेरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे गफेन बलले सर्वेस पोत्रतायसा उस्तऱ्या मोदे तुसदो आणि सुदो तुझो पुचेसू बागुंती मेरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. उमोच्या जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां एमकोणांतल्या उज्यांतली आनी वर सरकार सगळ्या आत्म्याक भोव करून चड गरज आसलेलो. नमन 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 मारी नमन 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 मारी. चवथो आंकवार मरयेन बाळका जेजू वेलो आनी भेटयलो देव तेंपलान आनी ताका 7 सिंहाच्या हातांत दिलो. तुझ्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नाम पवित्र जावं, तुझें राय आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पथकां भोगोस आनी आमकां ताणेंत पडू दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलवले स्वर्गेस पो तुझ्या पांयां आसा उस्कऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पुच्छे येसू. बागेंत मरे देवाचे माये आमा उपें खातीर विणत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले स्वर्गेस पो तुझ्या पांयां आसा उस्कऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पुच्छे येसू. बागेंत मरे देवाचे माये आमा उपें खातीर विणत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले स्वर्गेस पो तुझ्या पांयां आसा उस्कऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पुच्छे येसू. बागेंत मरे देवाचे माये आमा उपें खातीर विणत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले स्वर्गेस पो तुझ्या पांयां आसा उस्कऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पुच्छे येसू. बागेंत मरे देवाचे माये आमा उपें खातीर विणत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले स्वर्गेस पो तुझ्या पांयां आसा उस्कऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पुच्छे येसू. बागेंत मरे देवाचे माये आमा उपें खातीर विणत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले स्वर्गेस पो तुझ्या पांयां आसा उस्कऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पुच्छे येसू. बागेंत मरे देवाचे माये आमा उपें खातीर विणत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले स्वर्गेस पो तुझ्या पांयां आसा उस्कऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पुच्छे येसू. बागेंत मरे देवाचे माये आमा उपें खातीर विणत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले स्वर्गेस पो तुझ्या पांयां आसा उस्कऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पुच्छे येसू. बागेंत मरे देवाचे माये आमा उपें खातीर विणत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले स्वर्गेस पो तुझ्या पांयां आसा उस्कऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पुच्छे येसू. बागेंत मरे देवाचे माये आमा उपें खातीर विणत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले स्वर्गेस पो तुझ्या पांयां आसा उस्कऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पुच्छे येसू. बागेंत मरे देवाचे माये आमा उपें खातीर विणत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. उमोच्या जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली आनी वर सरकार सगळ्या आत्म्याक भोव करून चड गरज आसलेल्या. नमन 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 मारी नमन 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 मारी.
पांचवो पोरबेच्या दिसाक सांडल्या उपरांत 3 दिसांनी बाळक जेजू देव तेंपलांत मेळलो. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळ्ळेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कपेन बोलले सर्वेस पोर सा उस्तऱ्या मोदें तुझो देव आनी सुद्दां तुजो अबू जेजू. बागेन ती मेरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कपेन बोलले सर्वेस पोर सा उस्तऱ्या मोदें तुझो देव आनी सुद्दां तुजो अबू जेजू. बागेन ती मेरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कपेन बोलले सर्वेस पोर सा उस्तऱ्या मोदें तुजो देव आनी सुद्दां तुजो अबू जेजू. बागेन ती मेरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कपेन बोलले सर्वेस पोर सा उस्तऱ्या मोदें तुजो देव आनी सुद्दां तुजो अबू जेजू. बागेन ती मेरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कपेन बोलले सर्वेस पोर सा उस्तऱ्या मोदें तुजो देव आनी सुद्दां तुजो अबू जेजू. बागेन ती मेरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कपेन बोलले सर्वेस पोर सा उस्तऱ्या मोदें तुजो देव आनी सुद्दां तुजो अबू जेजू. बागेन ती मेरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कपेन बोलले सर्वेस पोर सा उस्तऱ्या मोदें तुजो देव आनी सुद्दां तुजो अबू जेजू. बागेन ती मेरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कपेन बोलले सर्वेस पोर सा उस्तऱ्या मोदें तुजो देव आनी सुद्दां तुजो अबू जेजू. बागेन ती मेरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कपेन बोलले सर्वेस पोर सा उस्तऱ्या मोदें तुजो देव आनी सुद्दां तुजो अबू जेजू. बागेन ती मेरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कपेन बोलले सर्वेस पोर सा उस्तऱ्या मोदें तुजो देव आनी सुद्दां तुजो अबू जेजू. बागेन ती मेरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. उमोच्या जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां कोणातल्या उच्यांतली आनी वर सरगार सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. No man, no man, no man, Marie. No man, no man, no man, Marie. नमाराणे गगडचे माये तुज की आमचें जिवीत अमृत आनी बरो मासो आमी पोड्डेची बेची बडकां तुका ओलो मागता हे दुखाच्या कोणाक स्कार सोडून विधन करून मागीर तुका प्रार्थना आमचे दय शरात तुजे गगुटीची नदर घाल तुका माडेल आनी मगाळ दिलो म्हाका वान मरे हे पेड्डेसा उपरांत तुजो अबू जेजू आमकां दाखय भोव पवित्रतायेची राणी जे पासून क्रिस्ताचे बासां आमकां बसावचें. प्रार्थया देवा ऐकल्या तुज्या पुतान आपल्या जिविता मन्ना आनी जिवंतपणा वरवीं आमकां ससण्याच्या चुकाचो मुकुट जोडलो. वागेवती आंकवार मरेचे भोव पवित्रतायेचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणें ताका ताटावलेले आसा ताची देख येवशी आनी बसायलेले आसा ते ताका मेळ्ळो अशें करूंक मागता. तेच आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं देवा सदार आसूं सदां काल आमचे ताय बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मिसाची सुरवातेक घेवया गायनाचो A31 पेज 16 A31. Sorves
सजनालो तुका तुझ्या बोळात समोर करता तुझ्या मोगात आमकां सांबाळ तुझ्या बोळात समोर करता तुझ्या मोगात आमकां सांबाळ Sorbesporare glas deva, sasna gloam tuka. Sorbesporare glas deva, sasna gloam tuka. Bapaचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसू. मोगला भावा भयणीनो, आयच्या नोवेनाचो विशय मारिये भाशेन जेजूचो मोग शिपडावया. देवान ह्या आख्या संवसारा पासत आपलो मोग आपल्या पुता जेजू उदेशी उगडापो केलो. जेजूचें आख्खें जिवीत एका उतरान आमी घातलें जाल्यार आमी तें उतर मोग म्हणल्यार जाता. हो मोग जो ताणें आमचे सोबे दाखयलो तो फकत आमकांच दवरूंक न्हय, पूण तो आमी एकामेकांताय शिपडावंक आमचें कार्य. मारियान आपल्या जिवितांतल्यानूय आपल्या पुताचो मोग शिपडायलो. तिची सेवा, दया, हुस्को, आदार, जबाबदाऱ्यो पाडप, सोंसणीकाय हें सगलें तिचो मोगूच म्हूण खुणायता. असल्याच मोगाच्या उज्यान बरोन होच मोग आमच्या जिवितांतल्यान शिपडायतले कालीस आमकां दी म्हूण ह्या मिसा भेटेन दर एकल्याक मागुया. प्रितीच्या भावभयणीनो, मारी भाशेन जेजूचो मोग शिपडावया. मारयेन जेजूचो मोग शिपडायलो आनीक तिणें जेजूक जायतें आपल्या जिवितान केलें. तिणें आपल्या पुताचें उतर आयकलें आनी ह्या उतरा उदेशी मारिया पयलीशीच जाता. आपले मावशे भयणीक भेट ती करता आनी हे भेटे उदेशी आपलो मोग आपले मावशे भयणीक ती दिता. आनी भाशेन जेजूचो परमोड तिणें दुसऱ्याक शिपडायलो. आमी जेजूचे शिश्य कशे जण एकल्यान जेजूचो मोग शिपडावंक आमकांय आयचो विशय उलो करता. म्हणूच आमचे चालींतल्यान आमचे देखींतल्यान आमी बरेशी जावंक आनी जेजूचो परचोड आमी दुसऱ्यांक शिकूंक वाडूंक आमकां ह्या मिसांत देवाचो आदार मागुया. आनी जायते फावटी आमी खरें गोवाय कशें जिवंक ना, खरें क्रिस्ती जिवीत आमी जिवंक ना आनी जेजूचो परमोड आमी दुसऱ्याक शिपडावंक ना. असल्या आनी सबार पातकाची दूख धरून देवा लागीं भोगसणे मागुया. सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोद पवित्र देवाक आनी तुमकां बावडून म्हजो विनोद चालून सांगता. मनान चिंतून तोंडान चालून वायट धरून आनी करून सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हांव सोबरात हे बसत बेगून चलत संपार मेरेन सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पराच्या लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पवित्र देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां बसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूंक. Soumya,
प्रार्थया Kongole Bapa, Bagyont Ankwar Marik, Jesuche Maik, Ami Buktin Wonditao. तिचे दोळ्यार विनोदीन सगळ्या सोकोडांतली आमकां निवार आनी तुजे शांतीन आमी सदांच शेकोर आमच्या सुमयाचो वरवीं जो करो देवची सोबेनी पवित्र आत्मेच्या संगता जियेतान राजूर चलयता ससण्याच्या ससनांक बागेंत पावलून कोरीतकारांक बरयलेले पयली चिटीवेले वाचप बाबा भयणीनो ओदीक वोर त्या देण्याचे तुमचे दोळे लायात आनी सगळ्या परस श्रेश्ठ वाट ती हांव तुमकां आतां दाखयतां मनशाच्यो आनी देवदूताच्यो बासो हांव उलोयन पूण म्हाका प्रिती मोग नासत जाल्यार हांव फकत एक वाचती गांठ वो किणकिणत्या कासाळ्या सारको देवाचो संदेश दिवचे देणे म्हाका आसत सगळ्या गुटाची ओळख आनी सगळी विद्या म्हाका आसत आनी दोंगर लेगून एके सुवातेर तावन दुसरे सुवातेर उखलून दवरूंक म्हाका पूर्ण बाबत आसत पूण म्हाका मोग नासत जाल्यार हांव कांयच न्हय सगळे मोशें आसले नासले तितले वाटेन म्हजी कूड लेगून लासूक दीन पूण म्हाका मोग नासत जाल्यार हें म्हाका कित्याकूच उपकारना मोग म्हणल्यार सोंसणीकाय आनी दया मोग वचता थंय नाटकाय ना बोडाय ना आनी गर्व ना मोग माणसुकेची शीम उतरना आपलो आदाव सोडिना राग दवरिना वायट घेतला ते मनान बालगिना ओनीत पळयोवन मोग कुशाल जायना पूण सोत पळयोवन कुशाल जाता मोग सगळें भोगसूंक सगळें सोद मानूंक सगळ्याचो बरवसो धरूंक सगळें सोंसूंक तयार आसा देवाचो संदेश दिवचे देणे सोडटलें आठव्यो भासो उलोवचे देणे नोपयस जातलें वेदीचे देणे सोंपतलें पूण मोग कदीच सोरोना कित्याक जाणवायचे देणे आनी देवाचो संदेश दिवचे देणे ओपून पूण सोंपून तें येतूच सगळें ओपून तें नाच जातलें हांव भुरगो आसलो तेन्ना भुरग्या भाशेन उलयतालो भुरग्या भाशेन वागतालो भुरग्या भाशेन चिंततालो पूण एकदां जाणटो जातूच भुरगेपणा वस्तूंक हांवें पाठ केली आतां आमी आरशांतल्यान कशीं गोयर गोयर कितें पळयता पूण मागीर आमी रूप रूप पळयतल्या आतां म्हाका आसा ती ओळख अर्दी कुरी मागीर देव म्हाका वळखता तसोच हांव ताका वळखतलो आतां ही तिनूच आसात बाबाक बरवसो आनी मोग पूण हांचे मदें उत्तम तो मोग देवाचें उतर हें सभा सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज सगळीं म्हणुया सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज म्हाका राखून घे देवा हांव तुका शेरोना येता सर्वेस्पराक तुमी सांगतात सायबा तूंच म्हजी दोन ग्रेस्काय सर्वेस्पराक तूंच म्हजें दायज तूंच म्हजें पाग म्हजें दाजोणें तुजीच आदीन राखून दवरलाय सभा सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज सर्वेस्पोर म्हाका बूद दिता देखून हांव तुका दिलवासता रातचे पर्यार म्हजें काळीज म्हाका शिकयता बूद दिता हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटूच हांव कधीच हालोना सभा सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज तूं
म्हाका शिविताची वाट दाखयतलोय, तुजे मुखार म्हाका मेळटली अनुदाची बोधी, आनी तुज्या उजव्याक सासणाचें सूख. सोबा सर्वेस्परा तूं मोशें दायज. उद्गार. Sorvespora, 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 suisu. Sorvespora, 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 suisu. मनशाच्या पुता मुखार कात्रेन उबी रावूंक तुमी पुर्ती जावचे खातीर सगलो मोगोत मागणें करून जागृत रावात, तयार रावात. Sorvespora, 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 suisu. Sorvespora, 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 suisu. Sorvespor तुमचे सोवे आसू. Mateo प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेसून आपल्या शिष्यांक म्हणलें, तुज्या पेल्याचो मोग करतलोय आनी तुज्या दुश्मनाचो द्वेश करतलोय. अशें आदीं सांगलेलें तुमी आयकलां. पूण हांव तुमकां सांगता, तुमच्या दुश्मनाचो मोग करात आनी तुमकां पिडापीड दितल्या पासत मागात. हे परी तुमी तुमच्या सर्गीच्या बापाची भुरगीं जातल्यात. कित्याक तो आपलो सूर्या वायट तशेंच बऱ्या मनशाचेर उदेसो करता आनी आपलो पावस प्रमाणीक तशेंच फोटकिऱ्या मनशाचेर घालता. तुमचो मोग कोतरण्याचोच तुमी मोग करशात जाल्यार तुमकां कसली मजरी फावो? तोलकारूय तशेंच करतात की ना? आनी तुमच्या भाव भयणाकूच तुमी सलाम करशात जाल्यार दुसऱ्या परस चड तुमी कितें करतात? होन भावर्थी लेगून अशें करतात की ना? म्हणटच जसो तुमचो सर्गीचो बाप सोपून तशींच तुमी सोपून जायात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. प्रितीच्या भाव भयणो, तर एक मनीस मोगाक आशेता. आमकां दुसऱ्याच्या मोगाची गरज आसा. आमी दुसऱ्यांकूय हो मोग आमी शेअर करता. मोगान दुसऱ्या सगळें मोगान आमी जियेता. आमी जायते फावटी अशें म्हणटा, जें मोगान जाता तें रागान जायना. मोगान दुसऱ्याचें जिवीत बोरवाशाचें करूंक जाता. एक निराशी मनीस आपलें जिवीत निर्शेलो मनीस आपलो घोराबो निर्शेलो घोराबो, पूण मोगान ताचें जिवीत ह्या घोराब्याचो मोगान बोरवाशान जिवंक जाता. म्हणटच मोग आमकां सगल्यांक गरजेचो. आनी दर एक मनीस मोगाक आशेता, मोगाक जिवंक सोदता. आमी आज खेरीत भाशेन ह्या नव्यानांत वांटो घेता. मारी भाशेन जेजूचो मोग शिपडावंक या. मारेन जेजूचो मोग शिपडायलो. ती जेजूचो पयलो शिश्य जाली. तिणें जेजूचें उतर आयकलें. आपले मावशे भयणीगेर भेट करून होच मोग तिणें आपले मावशे भयणीक दिलो. आनी भाशेन हो मोग तिणें दुसऱ्याच्या जिवितान जोड हाडलो. जशे भाशेन आमी
एक फुलांचो वाज सगळीं एकठांय करता आनी तेन्ना ताचो परमोड दुसऱ्याक येता, दुसऱ्याचें जिवीत खुशालकायेन भरता. हेच भाशेन आमी मोगान आमी जेता तेन्ना दुसऱ्याचें जिवीत परमोडान भरता. देव आमचो सगळ्यांचो मोग करता आनी मोगानूच ताणें आमकां जण एकल्याक रोचल्यात. ताणें आमकां आपल्या सारकेची रोचल्या. आमकां इतलो व्हड दर्जो ताणें दिलो. आपल्या भाशेन मनशाक ताणें रचून ह्याच मोगान ताणें रचून आमकां एक व्हड दर्जो ताणें दिला. पूण मनशान हो दर्जो बिगडला. मनशान पातक आपल्या भितर हाडले आनी पातका उदेशी ही मोगाची गांठ आसली ती मनशान तोडून आयली. पूण देवान मनशाक तसो सोडूंक ना. आपल्या पुताक ह्या संवसारांत धाडलो. देवान इतलो संवसाराचो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत दिलो. मनशाचेर कास्तीचें परमोड मारूंक न्हय, पूण मनशाक हें तारुणाचें जिवीत दिवपाक. मनशाचें जिवीत जें बिगडलेलें आसलें तें जेजूच्या रोगता उदेशी ताका परतो हो दर्जो दिवपाक. देवान मनशाक रचलो आनी मनीस होच मोग देवाचो नाकारता. पूण देवाचो पूत येवन ह्याच मोगाची गांठ ताणें परतून केल्या. म्हणूच हो मोग आमी दुसऱ्यांक दिवंक आमकां उलो करता. ह्या मोगाचो परजोड आमी दुसऱ्यांक दिवंक आयचो विशय आमकां आपयता. एक देव संदेशकारान आसली आनी देव संदेशकार दर आयताराक भुरग्यांक दोतोन शिकयताली. ताच्या घोरब्यांत तितली परिस्थितीची बरी आसूंक ना. दुर्बळ जावन ताची आवय पिडेंत आसली आनी घरांत एके भाशेन तिचें जिवीत निराशीत जाल्लें. पूण जेन्ना त्या आयताराचे मिसाक येवन भुरग्यांक दोतोन शिकयतालें तेन्ना हें सगळें ताचें तें विसरतालें. आनी भाशेन भुरग्यांक बरी शिकोवन बरी तत्वां दिवन ह्या भुरग्यांक हो मोग परजोळो तो तें करता. आनीक ती नवे पद्दतीन ही दोतोन शिकयता. चित्रां उदेशी जेजूच्या तत्वां उदेशी ही नवी पद्दत ती वापरता तेन्ना ह्या भुरग्याच्या काळजान ह्या भुरग्याच्या मनान ही तत्वां जेजूची उरता. आनी भाशेन हो जेजूचो परजोड ती दुसऱ्यांक दिता. आनी आज पासून हे भुरगे व्हडले जाल्यात पूण हे टिचरीचो उगडास करतात. कित्याक तिणें जेजूचो परजोड जेजूची तत्वां तिच्या मनांत घातलीं आनी ह्या खातीर ताचें जिवीत खुशालकायेचें जालें. आयच्या वाचपाचेर आमी नदर मारता. पयलें वाचप बागून पावलू कोरींतकारांक बरोवन आमकां सांगता. म्हाका देवदूताच्यो भासो आसत. म्हज्यान देवदूताच्यो भासो उलोवंक जाय, पूण म्हज्या जिवितान तर मोग ना जाल्यार हें सगळे वाजते गांठे भाशेन कसलोच फोड म्हाका मेळना. मोग आसा थंयसर नाटकाय ना. मोग आसा थंयसर दुसऱ्याचें वायटपण ना. मोग दुसऱ्याची खुशालकाय पळोवन खुशाल जाता. मोग दुसऱ्याचें जिवीत खुशालकायेचें करता. ताचें जिवीत भरून हाडटा. आनी भाशेन बागून पावलून मोगाक जाय तें वर्णन बरे भाशेन ताणें केलां. आयच्या येशू वर्तमानांत आमी पळयता जेजू ह्या फारिजेवांक सांगता, तुमच्या दुस्मानाचो तुमी मोग करचो आनी तांकां बरे भाशेन पळोवचें. असो तांचो कायदो आसा. तुज्या पेल्याचो मोग करतलोय आनी दुस्मानाचो द्वेश करतलोय. पूण जेजू तांकां सांगता, तुमच्या दुस्मानाचो तुमी मोग करूंक जाय आनी हे तरेन ताका बरें आवडिवंक जाय. ताणें तुजेर वायट केलें जाल्यार ताचे पासत तुवें मागूंक जाय. आनी भाशेन तुमचो बाप एकूच. जशे भाशेन बाप सोपून तशीच तुमी सोपून जावंक जाय. होच देव आमचो मोग करता. सगळ्यांचेर तो ओत आनी पावस घालता
वायटांचेरूय आनी बऱ्यांचेरूय तो कसलोच वेगळोचार करिना, पूण सगल्यांक एके भाशेन करता. तेच भाशेन आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय, दुस्मानाचो मोग करूंक जाय, तुका वायट कोतिल्या पासत मागूंक जाय, पिडापीड दिता ताका बरें हांव दिवंक जाय. आनी तेन्ना की तुमी सुर्गीच्या बापाची भुरगीं कशीं जातल्या. आमकां मातयेवाच्या शुभ वर्तमानांत आमकां मेळटा 22 दिसांनी 4 व्हड हे फारीच्यो एकठांय जावन जेजू कोसाक लावन विचारता, पयलो आनी मुखेल कायदो खंयचो? आनी तेन्ना जेजू ताका सांगता, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या मनान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान एकाच देवाचो तुवें मोग करचो. आनी ताकाच जोडलेलो आनी एक कायदो आसा, जशे भाशेन तूं तुजो मोग करताय तसोच तुज्या पेड्याचो करचो. म्हणून ह्या दोनूय कायद्यांचेर आमची समोर दवरलेली आसा. आमचें क्रिस्तांवपण दवरलेलें आसा देवाच्या मोगाचेर आनी पेड्याच्या मोगाचेर. तर आज हीच मारिया आमकां उलो करता. जेजूचो परजोड आमी दुसऱ्यांक दिवं. तर आयच्या दिसाक खेरीत भाशेन आमी जेजूचो परजोड दुसऱ्यांक आमी दितले जाल्यार आमच्या घरब्यान पयले सुवातेर भुरग्यां सगळें बरीं तत्वां आमी घालूंक जाय. आनी जेन्ना आमी बरीं तत्वां आमच्या घरब्यांत आमी घालता, भुरग्यांक आमी बरें शिकयता, तेन्ना आमी जेजूचो मोग आमी शिपडायता. आमच्या वाड्यांत आमी शिपडायता, आमचे समुदायान आमी शिपडायता. म्हणून जेजूचो मोग आमच्या घरब्यान पयले सुवातेर, आनी जेन्ना होच मोग आसा थंयसर आमचे मदें एकवट आसतलो, हें सगळें बरेंपण आसतलें. दुसरे सुवातेर देव आमचो सगळ्यांचो मोग करता. तो बरो तो वायट अशें तो धरिना. तो सगळ्यांचेर एके भाशेन पावस घालता, तेच भाशेन वत घालता. तूं बरो म्हूण तुजेरूच पावस घालिना, तो वायट म्हूण ताचेर वत घालिना, पूण एक सारको तो पळयता. तर मोगान जियेतलो मनीस सगळ्यांक देवाचे नदरेन पळयता. आनी आमकांय देवाचे नदरेन पळोवंक जेजू आमकां उलो करता. आनी हे तरेन आमी जियेता तेन्ना देवा भाशेन आमी सोपून जाता. म्हणटच देवाचो मोग आमकां सगळ्यांक आसा. देवान आमकां मनीसकुळाचो दर्जो दिला. इतलो पावंडो ताणें आमकां दिला. म्हणटच आमच्या पातका उदेशी आमी तो ओगडावंक न्हय, पूण एकुरपे उदेशी ओदीक देवाच्या मोगान आनी पेड्याच्या मोगान आमी वाडूं. तर आज ह्या सायबिणमाचे नोवेनाच्या दिसान निमाणे दिसाक आमी आसा, तेन्ना आमी तिचे लागीं मागुया. जशे भाशेन तिणें जेजूचो परजोड दुसऱ्याक शिपडायलो, हेच भाशेन आमी आमच्या जिवितान होच जेजूचो परबोड दुसऱ्यांक आमी शिपडावंक तिचोच आदार ह्या मिसांत आमी मागुया. आयचो सेवादोर आमकां खेरीत भाशेन मारी भाशेन जेजूचो मोग शिपडावंक आमकां उलो करता. तर मारिया जशी निर्मळपणाचें जिवीत जियेली, मारयेन जेजूचें उतर आयकलें आनी तरेन जेजूचें उतर पाडून ती बरी शीस जाली. आमी हेच भाशेन नितळ निर्मळ जिवीत जिवंक जेजूचो परमोड आमी शिपडावंक आमची थोडीशी मागणी बापाक आमी उबारुया. आमच्या पवित्र सोबीच्या फुडाऱ्यांनी जेजूचो मोग आपल्या काळजान रिगोवन दवरूंक आनी होच मोग आपले पोरचेक शिपडावंक तांकां बापाचें बोल मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोताव तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोताव तुका. आमच्या दर एका कुटुंबांनी जेजूचो मोग अनुभवून मोगाच्या बांदपासांनी आपले कुटुंबीक जिवीत बांदून हाडूंक तांकां बापाची स्फूर्ती मागुया.
예수च्या 나와나봐 내 마음에 어다두가 예수च्या 나와나봐 내 마음에 어다두가 आमच्या जिविताचे ल्हान बोट बऱ्या कोडण्यांनी जेजूचो मोग दुसऱ्या सोबें शिपडावन आमकां दोड एकल्याक बापाची कृपा मागुया. 예수च्या 나와나봐 내 마음에 어다두가 예수च्या 나와나봐 내 마음에 어다두가 आयचे नोव्हें आमी उडो 3 आनी 4 ह्या सॅक्टरांक भेटयता तेन्ना तांच्या दोर एका कुटुंबाचेर आशिर्वाद मागतना तांकां सोगल्यांक राग आनी सांबाळ म्हूण देवा लागीं मागुया. 예수च्या 나와나봐 내 마음에 어다두가 예수च्या 나와나봐 내 마음에 어다두가 स्वर्गीचे बापा, ह्या वेळार आमी तुजे मुखार आमची मागणी उबारल्या. ह्या नोवेनांत जायते विशय आमी घेतल्यात आनी मारीचे शिगूण आमच्या जिवितान 2 दिसाक आमी नियाळ्ळ्या. तिचे भाशेन आमी जावंक आनी जेजूचो पोरमोळ आमी दुसऱ्यांक शिकूंक तुजो आदार आमकां दी. हे मागणी कोतां तेच क्रिस्ता आमच्या सगळ्या वरवीं. आमेन. भेटवणीच्या वेळार गायन घेऊया. गायनाचो C14 पेज 34. C14. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यानी तुमचें बलिदान सोर पविदार देव बापाक म्हणटा तसलें जावन नाका. हे दुश्टांतले बलिदान आपल्या मनात आनी मोहिमेक आमच्या आनी आपले पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर म्हणून घेऊ. देव आमचे मोगाळ बापा, तुज्या एकल्याच पुताचे आवयचो भक्तीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सरान जावन निर्मिमूळ नम्रतायेन मागता. आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबीं आसूं. तुझे सोबीं आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तीन वासुया.
सर्वेस्tra पवित बापा सोर पदवीदारांनी ससनाच्या देवा सोर काड्यांनी सरताय आमी तुका वचून पावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो निती आंकवार मारीक आमी नमान करतना एका चढान आमी तुका वाकणटाव तुका वंदितांव तुजी किर्ती परगटाव आपल्या आंकवारपणाची व्हडवीक सांबाळून पवित आत्मेचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक मागयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सुमी ताचे उदेशीक देवदूत आनी सगळींचो सगळो दरबार तुजी तोर महिमा वाकणटात तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून अनुदान आमी तुजी स्तुती गायता बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्मेक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खोशेन खोस मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस्कियात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची तेचपरी जेवण जातच तिणें कास घेतली तुका नव्या दिन बसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्कियात आनी आतलें पियात ही म्हज्या रोगचाची काल्स नव्या आनी शास्त्रीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मिरच्याक तुमचे बसत आनी समेस मनचे बसत हें वारतलें हें म्हज्या उगडासाक करात Pavartaco gut porgotuia Gesù melo, Gesù ci consala, Gesù oviane trovo. Gesù melo, Gesù ci consala, Gesù oviane trovo. बापाच्या मनाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल सुखा समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करून आमकां भाव कितें देखून आमी तुका दिवन वचता आनी जेची कुडान रोगत सोतिल्ल्या आमा समजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारले जे पवित्र सभेचो ग्रास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या बेगीन बापा फिलीप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळे यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका पृथ्वी मोगान वाडय पुनर्जन्मपणाचो भरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां ज्येश्ठा गतीन मेल्ल्या समजता तुजें परजडीत मुखामोळ पडोवंक फावो कर
आम्हा समेस्तांची दया करून आमी मागता. अंकवार मरे देवाचे माई सांगती तिचो पती भाग्यन जुसे भाग्यन दोर दुता आनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सोपल्या भक्तां बरोबर सासणच्या कला आमकां वांटो दी. तांच्या सनताच्या महिमाक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच सनता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सोरपूत वेदार बापा सोरवंदनांनी वैभव तुका शासनाच्या शासना. जेजून आपल्या शिसांक आमचे बापा हे मागणे करूंक शिकयले आनी आयचो विशय आमकां करीत भाशेन उलो करता हो मोग शिपडावंक. आनी जेजूच्या शिसांनी जेजूचो मोग जायते कडेन शिपडायलो. जेजूचे उतर बरे भाशेन जायत्या गांवांनी शिपडायले. आमी जेजूचे शिस कशे होच जेजूचो मोग हें जेजूचें उतर आमी शिपडावंक हें जेजून शिकयलें मागणें म्हणून आमकां आदार मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायक दी आनी आमी आमची चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पथकां मुळोस आनी आमकां ताणें पडूं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुरवायतांतली आमकां निवार. दया करून एक विधान सोंसके आमकां दी. स्वर्गीचे सुखाक आमी आमच्या सुरंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोच गांवत विकता. तर आमकां दिसदार काकृतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सुराकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या वाळचे दीस घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवड चलयताय ससनाच्या ससनांक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुळान रोखव तुमी शिंपता. ती आमचेर जोडटी आनी कास चडिना जावं तुमचे काकुतीन आमच्या आत्मेक तशेंच कुडीक भलायकी नोकत मेळूं. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी सुभागी. म्हज्या भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुजे काळजांतल्यान म्हाका भलायकी मेळटली. ह्याच्या वेळार गायन घेवया. गायनाचो D30 पेज 63 D30. Jesus, tu
तुझी वाट पळोयता आसां तुका घेवन कशी सागा ओतमी कुमन्याचो आग म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोक मानता सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्याक शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव उमळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा तुजे सोडशिल्लो कोडसोरूं केदीच म्हाका निर्मू नाका आमेन प्रार्थनेया स्वर्गीचे बापा तुज्या पुताची आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणान आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सरुंडरा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरलाय आंकवार मेलची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक भरोवन आमचें जिवीत तुवें सरोयल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं हें मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं मागणें सोर पदवीदार देवा आमच्या मोगाळ बापा तूं आमकां पाव कोरोना पिडेंतली निवार आमकां मागा काळार इस्रायल पोचेच्या मारगोड्या पुतान निसंटोन कोतुल्या दुताच्या चोपण्यांतले तुवें निवारले ओरोण्यांत तुजे परचेक सोरपाच्या विकांतली तुवें वाटायली आमच्या किडशेच्या गांवांत असली पिडा रोग आयलो तेन्ना जायतो गांवचो लोक पडून दुसरे सुवातेर गेलो तेन्ना इफेर्मेक सायबिणीक उलो मारलो तेन्ना ही पेस पिडा पयस जाली तशेंच तुज्या पुता जेजूच्या पवित्र रक्ता उदेशी हे पिडेंतली आमकां राख आनी सांबाळ मरून गेल्ल्यांक सगळीचें सूख पिडेंत सांपडल्यांक पेकोवणी दी तांच्या घरच्यांक कृपेचें बोड फाव कर आमच्या पातकाचें बक्षणें मागता एक आसेंतली निवार तुज्या पुता जेजून कुड्ड्यांक दोळे बेऱ्यांक कान मोन्यांक जीप दिली सगळे तरेचो पिडा रोग बरो केलो शिवराय रगत सुम्या जेजूचें आख्या संवसाराचेर आनी कोर मेकळो कोरोना पिडेंतलो हें मागता पिडेस्तरांचे सायबिणीच्या बागून जेबाज बागून फ्रांसीस शावेराक फुडें घालून सदां भक्ताच्या आदारान तेच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सगळे आसून सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून यात जेजूचे शांतीन तुमकां धाडटा मिसाच्या शेवटाक गायन घेवया ऑन जॉयफुल लिप्स हिम नंबर T30 No one can leave us an island, traveling through life alone. Since we are most loved by your mother, Jesus gave us His own. Be with us, Mary, along the way, guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary.